देवाक जावं वर्गा आमकां आस्तीची व्हॅल्यू या संसाराच्या भंगाराची व्हॅल्यू पुरा सगळ्यांकी गोत्ता आसा देखून आमी ती आपणावंक मस्त कश्ट काडटा न्हय ती आपणावंक आमी मस्त कश्ट काडटा बगार म्हाका आनी तुका एक व्हॅल्यू गोत्तू ना खाली गे म्हळ्यार क्रिस्ताची व्हॅल्यू आमकां गोत्तू ना तातूंत कांय सांगून बेजार कांय बगोवंक ना कोणाय की आमकां गोत्तू ना जर तर आमकां गोत्ताल्लें जाल्यार आमी तें कशें म्हणी आपणायजें म्हणलें इराद्यान आमी चड त्या विशयांत वावर करनासती त्या विशयान सोदून काडून आसती आज तुमी पळया ह्या क्रिस्ताची व्हॅल्यू कोणाय गोत्तू ना देखून तांकां क्रिस्त नाका भांगार जायचें कित्याक म्हळ्यार भांगाराची व्हॅल्यू आमकां गोत्ता आसा न्हय तुमी पळोवंक गेल्यार 2000 वर्सां पयलीं आसुल्लो जेजू आनी आतां आमचे मुखार आसुल्लो जेजू सक्रामेंतांत मुखार आसुल्लो जेजू सेम की डिफरंट सेम जाल्यार कित्याक बदलावान येना आमी अन्य धर्मीच्या विशयांत उलोवचें न्ही आतां आमी भावार्थी न्हय आमच्या लेकार आमी भावार्थी आमच्या लेकार पूण देवा लेकार आमी भावार्थी न्ही जायते देवा लेकार आमी खंडी सांगता भावार्थी न्ही देवाच्या संबंधांत कोण आसा तो मात्र भावार्थी उरिल्ले पुरा आन भावार्थी आतां जात पुरा कोणें केल्ली हांवें आनी तुवें लोकांनी केल्ली देखून देवान केल्ली की आतां देवा लेकार कोण भावार्थी म्हूण पळयल्यार देवाच्या संबंधान कोण ना तो मिसाक येता मागणें करता बोरी म्हणटा तेर्स म्हणटा मुजे बरी प्रिचींग करता तें पुरा खंयच्याकी लेखाक येना बगार तो देवा थंय आसा की तें मस्त गरजेचें देव म्हळ्यार मोग आतां आमी एवढो आयकले देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग हो मोग तुजे थंय वळोवन येता की तें मस्त गरजेचें तुवें प्रिचींग केल्लें गरजेचें न्ही हांव मिसाक येता हांव मागणें करता हांव रेतिऱ्यो करता तें गरजेचें न्ही बगार हो मोग तुजे थंय वळोवन येता जाल्यार मात्र म्हळ्यार तो मोग तुजे थंय प्रकट जाला या प्रतिश्ठाप जाला म्हणटात न्हय तें मस्त गरजेचें आसा की हांव तुमी सांगचें नाका आमी मागणें करता देखून हांव क्रिस्ता थंय आसा आतां जेजू त्या अखेरीच्या दिसा थंय जायतले जण म्हणटाले खंय सोम्या सोम्या तुज्या नांवान आमी कालें केलां प्रभात केला जायतले 7:21 मॅथ्यू न्हय तुज्या नांवान आमी कालें केलां थंय वाचा तुमी करेक्ट तें वाचया आमी 7:21 न्हय मॅथ्यू ओके ओके तुज्या नांवान ओके म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतलो देखून आमी आतां सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारता केदाळे हांगा येवन बिसाक वेळार आराधना वेळार देखून तुमकां आनी म्हाका दोगांयकी प्रिचींग करतलो आसा आतां पयलें तत्तू दिसता कालें सोम्या उलो मारतलो तो सर्गींच्या राजांतरीक ना आतां आमी येवन एक्चुअली कालें कोत्ता हे इंटेन्शनांत ना आमचें हे उद्देशान तुमी हांगा येवनात आमी येवना जर तर ह्या उद्देशान जर तर आयिल्लो जाल्यार तो सोम्या सोम्या उलो मारतलो आनी तो खंडी सर्गीच्या राजाक येता तो उलो मारतलो कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तो मात्र सर्गीच्या राजांत रिकतलो बापाची कुशी घालें कोत्ता की पाने दडलेल्या ताच्या पुताक तुवें जाणा जायचें तें सोडल्यार अल्टिमेट बापाची कुशी एकत तें क्रिस्ताची व्हॅल्यू कित्याक म्हळ्यार तुज्या आनी म्हज्या महिमेचो बरुवोसो कोण जावन आसा म्हज्या आनी तुज्या महिमेचो बरुवोसो क्रिस्त जावन आसा जर तर तुवें ताका आपणायल्यार कितलें सुबिता पळय कोणाक आपणायचें क्रिस्ताक तुवें जर तर आपणायल्यार पयलें तुजें नितीवंतपण आनी पवित्रकायेची जिणी जियोवंक आमी प्रयत्न करता पळय आमच्या की फुलिशनेस कोणी ना संवसारांत कित्याक म्हळ्यार तुजें तुजी पवित्रकाय जिणी तुजेडे ना तुज्या पवित्रकायेची जिणी क्रिस्ताडे आसा कोणाडे आसा आतां आमी कालें करता देवा मुखार नितीवंत जावंक आमी प्रयत्न करता जायना देवा मुखार पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करता जायना आनी तुजे तारान सस्नीक जिविताक तूं प्रयत्न करना जायना कित्याक गे म्हळ्यार हें सगळें देवान कोणाडे दवरलां म्हळ्यार कोणाडे दवरला जेजू क्रिस्ताचेर दवरला देखून तुवें तुज्या महिमेचो बरुवोसो जावन आसता त्या जेजू क्रिस्ताक आपणाय जाय कोणाक आपणाय जाय
कितलीं जाणां हांगा जेजू क्रिस्ताक हांवें आपणायचो म्हणलो एकच बरवशान आमी हांगा येता हांगा आतां तुमी आयल्यात कित्याक म्हळ्यार आमी एकत्र टीम जाल्ले आयल्या असल्या उद्देशान असल्या आशेन कोण आयल्यात 1 कोरिंथी चॅप्टर 1 वर्स नंबर 30 काले म्हणटा पळय कारण जेजू क्रिस्ताच्या कळ्ळें कारण देवा वरवींच जेजू क्रिस्ताच्या येवकोटांत आसात ताणेंच जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो आता तुझी जाणवाय कितें आसा जेजू क्रिस्ता थंय आसा तुजें नितीवंतपण मागीर घाल्या नितीवंतपण मागीर कोण तशें जाल्यार कोणाक आमचें थारान कोणाडे आसा आमचें पवित्रपण कोणाडे आसा आमचें नितीवंतपण कोणाडे आसा पूण आमी खालें करनासो पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक सासणाचें जिवीत जियोंक ताच्या मागीर घाल्या बा नितीवंत जावंक देवा मुखार पुरा कितलें प्रयत्न करता म्हणल्यार अट्टर तें पुलिशनेस तें अट्टर फ्लॉप तें तुमचें खंयचें तुमी तें वावंट काडटात पळय तें फ्लॉप देखून हांवें आनी तुवें आनी ताका कितलें कुर्शेत आनी कुर्शेत आतां मोग कोणाडे म्हणल्यार देवाचो मोग कोणाडे म्हणल्यार जेजुडे आसा सो आतां मोग घ्या जेजुड्या तुका तो मोग जायचे जाल्यार तुवें कोणाक स्विकार करचें अशें जायतलें आसा वय तें जायतलें सो ती जेजू वय गी तुजें समाधान कोण जावन आसा तुजी पवित्र काय जालें समाधान तुजें शांती कोण जावन आसा देखून तुवें खालें करचें म्हणून तूं प्रयत्न कर नासाय जाल्यार आमी जायते जण थोडे बार आनी रेस्टॉरंटाक येतात शांती सोदून मेळटा आनी थोडे दर्या देगेन येतात मुवी पळोवंक येतात मेळ्ळी कोणी म्हणे आसात पयशे न्ही सोदतात थोडे आवय बापायक सोडून फॉरीन येतात कोणाक मेळना कित्याक मेळना म्हळ्यार देवान तें जेजू क्रिस्ता थंय दवरलां तुवें त्या जेजू क्रिस्ताक आपणा जाय देखून ह्या जेजू क्रिस्ताची व्हॅल्यू तुका कळाचे ह्या जेजू क्रिस्ताची जर तर व्हॅल्यू कळल्यार मात्र तूं जीव गेल्यार कालें गेल्यार मागण्यांनी जाय ते मागण्यांनी हांव म्हजो जीव गेल्यार ही ग्रेस्त काय हांव सोडूंक तयार ना म्हजो जीव गेल्यार आमकां खबरच ना जाल्यार आमी हांगा आमकां ताची खबरच ना जाल्यार आमी ल्हान ल्हान संगतीक जेजूक विकून आसा आमकां कश्ट येताना आमी खालें करता म्हळ्यार आमचे कडेन इल्लें भांगार आहा म्हण धरया फायनल आमचे कडेन खंय पयशे ना देखून आमी खालें करता म्हळ्यार आनी हें एक भांगार आमी एक आडो दवरल्यार आमकां केल्ले पयशे मेळटात म्हणून आमी खालें करता विकता न्ही पूण हो भांगार म्हजो जीव गेल्यार न्ही हें मात्र हांव सोड कित्याक म्हळ्यार हें सोडल्यार म्हाका देवा मुखार उबें रावचें हक्क ना ह्या संवसारांत आनी देवा मुखार पवित्रपणी जियोंक जायना हांव वचना देवा थंय म्हजें थारान ना म्हाका सस्नीक जिवीत ना म्हाका समाधान ना म्हाका मोग ना म्हाका शांती ना म्हाका कितेंय मेळना म्हाका जायना जियोंक म्हणून हाका तुमी घट्ट धरते आसले म्हाका भारी बेजार जालें उडोवडो शिव हे आराधनांनी करतना सोम्या त्या दीस समार्य स्त्री कडेन जेजू उलयलो गी पळय ती आमची बरीत आसली न्ही तिका देव म्हणल्यार कोणी गोत्तू नासलें जेजू कोण गोत्ता आसलें गे तिका जेजू अन्य धर्मीची न्ही समार्य न्ही आतां थंय जेजू गेल्लेंत तिचे कडेन उलयलो म्हाका ताण लागल्या म्हणलो तुजे कडेन कोळसो येना पुरा तांचें कन्वर्सेशन जाता आनी उपरांत आमी पळयता उलोवन पुरा जाल्लेंत ती तिचो तो कोळसो थंयच सोडून ती खंय येता म्हळ्यार तिच्या गांवाक वचोन सात हाडल्यांनी कितल्याक हाडल्यांनी वचोन ती खालें करता म्हळ्यार थंयच्या लोकांक सगळ्यांक सांगता थंयच शुभ वार्ता परगट करूं सुरू करता येया हांव खालें करनासलो हांवें मेस्सिया योत्तू जावं पुरो देवान धाडलोलो योत्तू जावं पुरो प्रवादी योत्तू जावं पुरो म्हणून त्या लोकांक सक्कर धाडटा तिचें जिवीत बदललें गे आज म्हजें आनी तुजें जिवीत कित्याक बदलूं ना आमी अन्य धर्मीची न्ही
आम्ही अन्यधर्मीची न्ही, आम्ही अन्यधर्मीची न्ही, ती समारी अन्यधर्मीची. आमकां जल्मता म्हणून तुजे कोण म्हणून गोत्ता की ना. आता तुमच्या लेकार गोत्ता सांगे ना, तुम्ही सांगिचे. म्हज्या लेकार हांव सांगता आमकां गोत्ता, आमकां जेजू गोत्ता, जल्मता म्हणून तो गोत्ता. पोल्लो साक्रामेंत मेळ्ळ्यात, साक्रामेंत पुरा मेळ्ळ्यात की मेळ्ळ्यात. आता आमच्या प्रायर किंचे पुरा मेळा जाल्ले मेळ्ळ्यात. मिसा घेता हांव की येता, मागणें करता हांव की पुरा करता हांव. पूण जिवीत कित्या बदलना, तशें जाल्यार डुप्लिकेट जेजू की आमी स्विकार केल्लो तुवें आनी हांवेंत इसारचें. खंयचो जेजू? भारी बेजाराची गजाल. त्या दिसासुल्लो जेजू, समार्याचे स्त्रियेचें जिवीत बदलयलेलो जेजू, म्हजें आनी तुजें जिवीत कित्याक बदलूं ना? ती अन्यधर्मीची, तिकाय तुवें राखून हाडलो. आज आमकांय उंड्यांत ती आसा, वायनांत आसा, रक्तमुखांत, उतरांनी आसा, अरयेक आसा. कित्याक गे म्हळ्यार उतार आमी काडया. खंयचे? वास ओके, ती एक कंटिन्यू करया, मागीर हांगा या. ओके, साबार म्हज्या नांवान येताले. ओके, सोम्या वडोलचें तें आतां कंटिन्यू कयते. सोम्या तुजें नांवी आमी आतां पुरा आमींत पुरा मागणें पुरा केल्ले मिसा घेवचे पुरा. सोम्या तुज्या नांवान आमी प्रवाद केला न्ही. तुज्या नांवान आमी देवसारय धांवडयल्यात, तुज्या नांवान आमी असर्या केल्यात. दादा डायरेक्ट तूं तोंडाक सांगतालो काय? डायरेक्ट कांय सेकेल न्ही, पिशी निशीन न्ही, डायरेक्ट सांगतालो. तुमी साक्रामेंत घेतल्यात गी काले म्हणटाय, म्हाका गोतूच तूं ना. तूं मिसा घेताय गे, हांवें पळोवंक गुतू ना. आतां अशें सांगल्यार चिंत गडगडो मारले बरी जायत. न्ही सायबा, सकाळीं 6:30 उठोन हांव धांवतालो, हांव रेतीर करूंक हांगा पुरा धांवतालो. तुज्या नांवान हांवें इतल्या जाणांक शुभ वार्ता परगट केल्या. आतां तूं सांगताय म्हाका वळखत ना. पुरा आमी केल्ले म्हळ्यार कालें गोत्ताय, पुरा आमी केल्लें कालें गे म्हळ्यार आमच्या महिमे खातीर. बगार ह्या क्रिस्ताक आपणयजे म्हणल्या खातीर न्ही, म्हजी आनी तुजी महिमा घेयात. क्रिस्ता थंय आसा, देखून क्रिस्ता मुखांतर कोणाक महिमा वचाचे? आतां आमी कालें करनासा, म्हजी महिमा वचोन आसा, क्रिस्ताची ना. देखून तुजो सांगता देवाची कुशी कालें गे म्हळ्यार सर्गी कशें सर्गार जाता तशीच सर्गार ताची कालें कुशी म्हळ्यार थंय देवदूत बसोवन ताका स्तुती करत आसता. तित्त कुशी ताची. म्हज्या भुरग्यांनी संतोशान आसाचे, ताचे थंय आसाचे, समाधानान आसाचे आनी ताका स्तुती करन आसाचे. न्हे सी न्हे आमकां शिकयिल्लें जावन आसा. देवान आमकां कित्याक रचलें म्हणटाना आमी भारी बरेंकान सांगता. काल्यार रचलें ताचो मोग करूंक, म्हळ्यार कोणाचो मोग करूंक? ताका फस्ट जाणा जावंक, ताचो मोग करूंक आनी ताचें सांगाता. म्हळ्यार पुरा पळोवंक गेल्यार खालें म्हळ्यार ताची स्तुती करूंक तूं. मोग म्हळ्यार ताचो मोग करचें म्हळ्यार खालें ताचे संगी रावचें, स्तुती करचें, ताच्या सांगात आसचें. आतां हें सोड न्हू, उरिल्लें पुरा आमी करनासा. देखून आतां हें काडया, तें जालें थंय. म्हळ्यार आमी इतलें पुरा कर न्ही, जर तर ताणें जेजू म्हणून तो देवानूच आमच्या तोंडार सांगल्यार हांव कोण म्हणून तूं वळखना, तूं कोण म्हणून हांव वळखना, कशें जायत. आतां म्हाका आनी तूं कित्याक गोत्ता गे, कित्याक तो तशें सांगता गे म्हळ्यार क्रिस्त तुजे थंय भायर येना. क्रिस्त भायर येना. कोण भायर येना? क्रिस्त भायर येचे. तुवें आलेलुया म्हणचें न्ही, क्रिस्त तुजे तावन भायर येचे. क्रिस्त तुजे तावन भायर येता जाल्यार देव बाप पळयता, नाळे म्हजो पूत आयलो, वेचीक बापोय कसो पयस सांडून गेल्ल्या ताच्या पुताक पयस तावन येतानांत सांडून गेल्लो पूत. न्हे पूत सांडून गेल्लो, पूण परतून फाटी येताना कशें तो राखून रावता, कशें स्वागत करता, ताची परिस्थिती पळयना, पूण ताचे थंय कालें पळयता. म्हळ्यार क्रिस्ताक पळयता, ताच्या भितर आसलेल्या क्रिस्ताक तो पळयता. ताचे ते गलीसपण पळयना, ताणें सगळो तो भिकारी जाला तें पळयना, ताच्या आंगाची कात मास कितेंय पळयना. तो एकच पळयता, क्रिस्ताक हाणें स्विकार केला. आज मुजे थंय आनी तुजे थंय क्रिस्त भायर येता की
म्हळ्यार ओडो तेन्ना आमी सांगचे देव म्हळ्यार मोग ओ जेजू थंय आसा ओ मोग मुजे तावन भायर येता गे या समाधान जेजूचें समाधान मुजे तावन भायर येयचें ताकाच देवाचे उतार सांगताले तुमचो ओडोलो ब्रदर एक्सप्लेन करनालो उजवाड कान जाता काळो कांत प्रकाशता आतां हांव क्रिस्त जाल्यार म्हजो उजवाड कान जाता काळो कान हांव कान जाता परजळटा आज आमी परजळता ओंगी आमी खंय गेल्ले खाळोकूत आमी गेल्ले असमाधान आमी झगड्याची भुरगीं जाल्या वता झगडे अशांती आणण्याची भुरगीं झगडे आणण्याची भुरगीं लढाय आणण्याची भुरगीं बारी बेजाराची गजाल कारण कितें म्हळ्यार क्रिस्त तुजे भितर प्रकट जावना मागणें करता मागणें कितलेंय करी पुरा कपाटी कोण सेम कोण पारिजेवूत त्या दिसते आज हांव न्हितू बारी बेजारायची गजाल जितले आमी सत्यांगी सांगचे तातूंत कोणाय की एक्सक्यूज ना फस्ट म्हाका आनी तुमकां क्रिस्त जर तर तुजे तावन भायर येना जाल्यार तुजे मागणें पुरा व्यर्थ वेस्ट कोणी कितलेंय तुमी मागल्यार ताची व्हॅल्यू झिरो तुजे मुखांतर क्रिस्त प्रगट जायचे ನಿಮ್ಮ ಒಳಗಡೆಯಿಂದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಪ್ರಕಟವಾಗಬೇಕು ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನೋಡುವಾಗ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ಕಾಣಬೇಕು ಒಂದು ವೇಳೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನೋಡುವಾಗ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕಾಣದಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಜೀವಿತ ಮುಖಾಂತರ ನೀವು ಎಷ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ರು ಎಲ್ಲವೂ ವ್ಯರ್ಥ ಆದ್ದರಿಂದ ಇದು ಬಹಳ ಮುಖ್ಯ ये वस्तू गरजेचे क्रिस्त मुझे मुखांतर प्रकट जायचे भारी एक बेजारायची गजाल कित्याक प्रकट जायना त्या समार्याच्या स्त्रियेचे जिवीत बदललो तो क्रिस्त आज हांगा आसा उंड्या वायना मुखांतर आमच्या काळजांत येता हरयेक येता पूण मुजे थंय कित्याक बदलावण येना कारण कितें गे म्हळ्यार आमी अनभावार्थी आमी अनभावार्थी तितलेंच म्हळ्यार भावार्थी जाल्या कान जाता म्हळ्यार क्रिस्ता थंय आसता देवा लेखार जायते देवा लेखार आमी इजी कर सांगता आमी भावार्थी ती अन्य धर्मीची ती अनभावार्थी तें पुरा म्हज्या आनी तुज्या लेखार पूण देवा लेखार देवा सांगाता कोण आसात ते मात्र भावार्थी उरिल्लीं पुरा अनभावार्थी तितलेंच आतां एफिसकारान बरयलें पत्र चॅप्टर 4 काडा कारण कितें म्हणटाना कारण कितें म्हण आतां कळटा कित्याक समार्याच्या स्त्रियेचें जिवीत बदलल्या जेजूक म्हजें जिवीत कित्याक बदलूंक जावना म्हळ्यार जेजू सेम पूण आमी सेम आसा पूण कित्याक बदलावण जायना म्हण हांगा कळटा 4:17 तावन वचा कोणाच्या नांवान हांव सांगता एक सापूत घालून सांगले बरीत न्हय सोम्याच्या नांवान आडरे हांव तुका सांगता अळे गो सोम्याच्या नांवान हांव तुका सांगता तुमी हांगा आयल्यात न्हय सांग फोवी इत्रोत मो सांगता सोम्याच्या नांवान सांगता गो सोम्याच्या नांवान सांगता रे आयको कित्याक म्हळ्यार तुमी अनभावार्थी जाल्यांत अनभावार्थ्या बरी तुमी जियोन आसात देखून हांव तुमकां सांगता तुमचें जिवीत बदलना कित्याक म्हळ्यार तुमी अनभावार्थी क्रिस्ताच्या भावार्थी म्हळ्यार कोण भावार्थी म्हळ्यार कोण म्हळ्यार देव मुजे कडेन उलयता न्हय आज उलयता अरे एका वेळार उलयता गी मिसा वेळार उलयता गी देवाच्या उतरा मुखार उलयता गी तो उलयतना त्या वाटेनच चलचे मात्र भावार्थी कळ्ळें न्हय आतां देव मुजे कडेन उलयता मस्त उलयता न्हय जाय आज आमी टॉपीक दुसऱ्या काडला देखून आज दुसऱ्यांत उलयता की ना सोर नजो पोटी मार नजो जेजू तुजो सर्वस जावन आसा न्हय जेजू मात्र तुका सोडून दिवंक शकता तुज्या फातकाच्या बॉक्साने जेजून दिला म्हणटाना हे हांवें कालें जे स्विकार करणं आनी मुखार फातर करनासतना त्या वाटेन चलाचें न्हय ओडलो आतां आराधना मुखांतर देव उलयतालो कालें म्हळ्यार कालें उलयतालो 14:6 गॉस्पल ऑफ जॉन 14:6 कालें म्हणटालो हांव जावन आसा वाट आनी सत मुजे मुखांतर मात्र तुमकां सर्गा वचोंक जाता देखून कोणा मुखांतर आमी वसाचे आमी दुसऱ्या तांच्या मुखार गेल्यार जाता देखून म्हळ्यार भावार्थी म्हळ्यार कोण म्हळ्यार अनभावार्थी म्हळ्यार हांगा आयकतात उपरांत तें करिनात उलटात लायनीर येतात पळय ते पुरा अनभावार्थी भावार्थी म्हळ्यार जो कोण देव मुजे कडेन उलयता ताच्या उतरा मुखांतर शुभवार्ते मुखांतर देव मुजे कडेन उलयता आनी त्या वाटेन हांव चल नासा पळय तो मात्र भावार्थी
उरुल्ले पुरा अनुभवार्थी म्हळ्यार देवाच्या उतराक गमन ना, देवाच्या उतराक स्थान मानना. बायबुलाक स्थान मानाचा खंय बायबुल दवरल्यार जाता. हांवें अनुभव केल्ल्या प्रकार तुज्या पांयार सीन दवरल्यार बायबुल काही प्रॉब्लेम ना. पूण देव तुजे कडेन उलयता ती उतरांत पळय त्या प्रकार तुवें आनी हांवें चलना जाल्यार आमी देवाक रिजेक्ट केल्ले बरी. बायबुल कांय जायना. इतलोच तूं देव न्ही, ह्यो इतलोच तूं म्हूण देव जाल्लो जाल्यार जाता. देवाची उतरां प्रकार चलचें जावन आसा. आमच्या घरा पुरा बायबुलाक भारी बरो स्थान मान दिला. पूण देवाच्या उतराक तुज्या काळजांत आनी तुज्या मनांत कितलो तुवें स्थान मान दिलाय. स्थान मान दिल्लें जाल्यार तूं कालें करताय म्हळ्यार ह्या क्रिस्ताक सेकेल घालूंक तूं सोडिनाय. तूं सोडिनाय. चान्सच ना त्या क्रिस्त. म्हजो जीव गेल्यार सांग पावलो म्हणटाने जेजू क्रिस्ताच्या मोगांतावन म्हाका पयस करूंक कोणाकच साथ दिना. रोमन्स चॅप्टर 8 पळया कोणाक हे मागीर परतून पळया. खंय देव सांगतना आमी आयकाचें न्ही सोडून तो पळय कितलें सुबीत आसा पळय. जर तर भावार्थी मात्र जाय ते हे भावार्थी देवाच्या उतरां प्रकार चलचे हे भावार्थी. चॅप्टर 8 खंय वर्स नंबर कितले 30 पळय म्हाका 35 वाच 30 ओके 34 वाचया पळया. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो जिवांत जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनाती करता. अशें आसता कोण तो आमकां म्हळ्यार कोण भावार्थ्यांक मात्र जाय ते. आमकां म्हळ्यार आमकां न्ही. तुमी आमकां म्हाका तशें जाल्यार आमकां म्हळ्यार तुमकां काडले नाकात. तुमकां काडणोंक जायना, म्हाकाय काडणोंक जायना. कोणाक म्हळ्यार कोण त्या भावार्थान चलता तांकां मात्र आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळीं करतलो. कोण तो येवं दी भावार्थ्यांक मात्र आमकां सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी भावार्थी न्ही भावार्थ्यांक मात्र तांकां ते सांगतात. आतां पावलू सांगता पवित्र आत्म्या बरी जावन क्रिस्ताच्या मोगांतावन कोण तो वेगळी करतलो म्हाका येवं दी. आनी कालें म्हणटा कश्ट वा अडचणी कश्ट येतात गी येवं दी. म्हाका वेगळो करूंक कश्ट अडचणी येतात. मागीर कालें दगदोवण्यो नेसनाचो तातवार आपाय वा तलवार पाप ताका इल्ले काल्या म्हळ्यार ही शुभ वार्ता परगट करता म्हळ्यार क्रिस्ताच्या मॅटांनी चलता. क्रिस्तस मुझे सर्वस्व हें हांवें दिरव्यां पळय सक्टांय की दीजे म्हणली आशा. दर बाय दर धाडटो दर बावा दर भुरग्या हें काडणे दर हें काणगे हें तुका पुरो हे मात्र तुका पुरो म्हणून तो कालें करता म्हळ्यार तो दिवंक येता. त्या वेळार काल येवचें हें तुवें दिवं नजो. स्वताच्या शुभ वार्ता तुवें परगट कर नजो. आजी जायतल्यो अडकळ्यो येतात की आजी जायतल्यो अडकळ्यो स्वताची शुभ वार्ता परगट करताना येतात. ह्यो डम्मी बुरा शुभ वार्ता परगट करताना ओरिजिनल जेजूक परगट करताना मात्र येवचें कश्ट. डम्मी जेजू आसा मार्केटीन बुरा मेळटा हांगा थंय त्या जेजूक परगट करताना काही एक कश्ट येनात. म्हळ्यार तो घाले म्हळ्यार तो सैतान असो जेजू मस्त जेजू कर्ण घाल्यात न्ही आमीच घाल्ले. आतां पळय ओ जेजू जर तर परगट जाताना ही शुभ वार्ता परगट करून सोडनात मोगाच्या भाऊ भयणीनो. कोण सोडनात? आमचेच भाव आनी भयणी आमची घरचींच आमकां सोडनात. क्रिस्ता खातीर रावोंक सोडनात. आमकां खंयचो क्रिस्त जायचे म्हळ्यार आमी आतां हांगा येवन मागल्लें सगळें दिवचो. आमी 2 माळ्याचें घर मागल्यार 2 माळ्याचें घर, विजा मागल्यार विजा, लढाई राव म्हळ्यार लढाई राव. आमी पुरा मागल्लें जाल्लें जाल्यार देवान कशें दिवचें. आमी मागल्लें देव आयकता. तशें जाल्यार देव कोण जालो? आतां तुमच्या लेकार देव कोण जालो? आतां हांवें मागलें देवान आयकलें कोण जालो? देव. हांव सांगलें देव हांवें सांगलें उठ म्हळ्यार उठाचें बस म्हळ्यार तशें बरें देव दिना थंय. ते देव दिवंकूच दिना तशें बरें देव दिना. देव देवाच्या योजना प्रकार आनी देवाच्या उद्देशा प्रकार कोण मागता ताका मात्र देव दिता. म्हळ्यार जर तर ह्या क्रिस्ताक तुवें स्विकार केल्यार तूं पयल्या पळय ह्या संवसाराचें खंयचेंय मागिनाय. ह्या संवसाराचें नाच जावचें खंयचेंय तूं मागिनाय. कित्याक म्हळ्यार जुवांवच्या 6व्या अध्यायान 35वें वाक्य सांगताने जेजू तांकां सांगता त्या लोकांक तुमी नाच जावच्या गाण्या पासत वावूर नाकात.
जर तर हे भावार्थी वावरतीत गी आता तुम्ही सांगा वावरतीत गी ब्रदर चान्स ना म्हाका नाच जावच्या खंयच्याय नाका म्हाका तूं जायचे एकच आशा नाच जावच्या खाणापासून तो खंडीत वावूर ना तो मागू की मागे ना तो आशेव की आशे ना सगळे नाच जाल्यार ओडणी तो म्हणता न्ही सांग पावलो म्हणटा तुम्ही पळोवंक गेल्यार पिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत दुसऱ्या हे पयल्या अध्यायान सांगता काले सांगता की म्हळ्यार म्हाका मोरचे म्हळ्यार फायदो म्हाका मोरचे न्ही मोरचे म्हळ्यार फायदो जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्त दोनूच तूं आनी तूं काय पूण मेल्यार हांव खंय येता कोल एक ओप जेवा आमी एक ओपलेस क्रिश्चन असो एक ओप यो न्ही जावन ओप आशिल्ले बरें दिसता न्ही आतां ओप आशिल्ले पुरा एंत पळोवन आसतात आमी मेल्यार क्रिस्ता थंय येता पूण पापताची आशा खाले म्हळ्यार आमी जिवंत आसाचे काल्याक हांगा 2 माळ्याचे बिल्डींग बांदून सक्त्यांनी लोकांनी पळयचे म्हणले आशेन न्ही जायते म्हजी भुरगीं पुरा बऱ्या एक पोजिशना पावपाचे व्हडली ग्रेस जायचे व्हडलें खार काडण्याचे त्या आशेन न्ही आमी येवचे ताकाच मागो एकच यो क्रिस्त पळय भंगार म्हणलो ओ क्रिस्त तुमकां सर्वांक दिचे म्हणल्या उद्देशान खंयच्या उद्देशान आमी जियेचे खाल्या म्हळ्यार आमचे आवय बापय माय आनी पुरो आसतात म्हज्या नात तूं आतां चिंत्या आबाक 80 वर्सां जाल्यात म्हूण चिंत्या आबाक कितली 80 नातवाक कितली नातू न्ही पुंतूर गी खाले म्हणटा ना पुंतूर ताका जल्माला मात्र ताचे 1000 जावच्या भितर आमी आसाचे कसं म्हळ्यार खालें कोत्ताय ओपलेस क्रिश्चन म्हणचे ताका बरवो सोना देव म्हाका आज आपूण आयल्यार म्हाका संतोष कित्याक गे म्हळ्यार हांव क्रिस्ता थंय येता आनी क्रिस्ता थंय वेचे हांगा तावन तूं जायत्या खंय म्हळ्यार हांगा जर तर आतां तूं क्रिस्ता थंय आसा डायरेक्ट क्रिस्ता थंयच तेचें हांगा तावन स्टार्ट सासणाचें जिवीत म्हळ्यार कालें निजा देवाक आनी ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता जाणा जावचें मेल्या मागीर न्ही थंय ते मेल्या मागीर सासणाचें जिवीत न्ही जाणा जावचें केदाळा जाणा जावंक जाता जीव आसल्यार मात्र मेल्या मागीर जाणा जावंक जाता म्हळ्यार बॉडी तावन सोल फस्ट बॉडी घेता बॉडी तावन सोलाक येता सोला तावन तुज्या आत्म्याक येता आत्म्याक रिवील जाताना क्रिस्त भायर येता जेजू भायर येता त्या ताळ तुजे दुस्मान कोणी ना जेजू कोणी दुस्मान आहा ते कोणी ना भारी जेजूक दुस्माना बरी पळयतात तो तांकां मोग करता आखेरी सांगता पापा हें कितें करतात तें ना तांकां बोक्षी कसो लेख पाठी मारयेत आसलेंगी मारूं ना 5 उंडे आसले 5000 लोकांक वांटल्या जेजूक हांकां फू केल्यार खंय उसाळ ते कोण दर्यो कोणें केल्लो आमी पुरा जेजूचे खरें फाटलाव धरणे जेजूचे खरें फाटलाव आमकां बोगसूं जाता आतां दर्यो केल्लो जेजू मुखांतर एक जाल्लें जाय ते गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 1 वर्स नंबर 1 आसा हर एक ताचे मुखांतर जाल्लें म्हळ्यार कोणा मुखांतर आतां दर्यो कोणें केल्लो दर्यांत एक वारें येतालें आमी सांगताले 200 स्पिडार कळ्ळें पर आवर कळ्ळें स्पिडार वारें येता म्हणटालें तें वारें कोणें केल्लें आतां हे जेजूक खानसुला मारतात न्ही मारतना पुंकल्यार हे एड्रेस आसा जेजूचो पूण तो जेजू म्हळ्यार मोगूच तो जेजू म्हळ्यार मोग तितलेंच ताका एकच आज आमी ताचे खरें फाटलावदार म्हणटा आमकां आमच्या दुस्माना मोग करूं जाता की दुस्माना सोडे आमचो भाऊ म्हाका भारी खुशी जावचें एक उतर म्हजो भाऊ म्हजी भयण आमच्या तर रक्तमासाची आणे चड वास्तू भितर घाल्या म्हणून फस्ट आमी वचून पुलीस कंप्लेंट मागीर आपळे ताका गोत्तू ना भावाक आल्ल्यांक सगळ्यांक आणे पुरा म्हज्या बापायच्या आसताना भितर घाल्या घालन आणे सांगल्ली आपळे हाचें नांव फाड केल्लें आपळे भावाचें कोणें ताच्यात धाडटून ह्या ताच्यात भयणीन ह्या भावाचें नांव फाड केल्लें तेंत पुरो त्या भावाक आज सदार चड्डू तांकां म्हळ्यार इतले सेकेल घालचे जेजून कोणाक म्हणे सेकेल घालांगी आमी सांगता न्हू व्हडले आमी फाट लावता मागणें करता आमी खंयचेय उपकारा पडना ताकाच क्रिस्त तुजे तावन भायर येचे क्रिस्त जर तर मुजे तावन आनी तुजे तावन भायर येना जाल्यार तुमचें सगळें व्यर्थ तुम्ही मागणें करचें व्यर्थ क्रिस्त भायर येचे अल्टिमेट तुजे मुखांतर मुजे मुखांतर मुजे जिन्या मुखांतर क्रिस्त दिसाचे हर एकल्यांक क्रिस्त दिसाचे देखून सांग पावलो म्हणटा ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तावन कोणाक की म्हाका पयस करूंक जायना कश्ट अडचणी दगदनी आतां सकाळ मागीर सकाळ कोणीय जावं दी ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तावन म्हाका पयस करूंक साथ दिना आमकां कितलें म्हळ्यार काळें कोत्ता गे हांव पळयतना हाका वॅल्यू कोत्ता वॅल्यू ऑफ क्रायस्ट कोत्ता
यो सोडना जीव गेल्यार आका एक सेकेल घालून सोडना आनी हे कोणाय की खाट दवरूंक सोडिना ह्यो दिता जर इल्ले क्रिस्त म्हळ्यार अशें मुजे थावन म्हाका खाण दवरूंक सोडना पूण ह्यो दिता आळे क्रिस्त म्हळ्यार तुकाय मेळटा भावार्थ दवरले द्वारे तुकाय मेळटा आळे तुकाय मेळटा ह्या एक उद्देशान तो सांगून आसा आनी उपरांत तुमी पळयल्यार कित्याक हांव उडोवलें कंटिन्यू करता आतां कित्याक की म्हळ्यार हांगा पळय हां एफएस घरां पुरो एफएस घरां बरयलें पत्र चॅप्टर 4 वचा अणभवार्थी चिंताप अणभवार्थी म्हळ्यार कोण अणभवार्थी म्हळ्यार मिसा घेवचे पुरो ते न्ही पूण भावार्थी म्हळ्यार कोण म्हळ्यार मिसा घेवचे मागणे करचे मुजे बरी शर्मावून दिवचे ते न्ही कोण क्रिस्ता थंय कोणा थंय जेजू प्रकट जावन जेजू भायर येता पळय ते मात्र भावार्थी उरले पुरा मागणे करचे बायबल वाचचे पुरा अणभवार्थीत पूण जेजू थंय आसले देवा थंय आसले मात्र भावार्थी असले उरले पुरा अणभवार्थी देवा लेकार आमच्या लेकार आमी पुरा मागण्या घेवची क्रिस्तांव पुरा भावार्थी उरली पुरा अणभवार्थी आमच्या लेकार पुरा खंयचें वर्कआउट जायना देवा लेकारच वर्कआउट जावचें देखून तांचे चिंताप अणभवार्थी चिंताप कांय जावन आसा सार ना ताका एक अर्थ नातलें चिंताप तांचे चिंताप काले अर्थ ना ओके अर्थ नातलें चिंताप तांच्या गिन्यानाचेर कांय पडला अंकाराचो अधिकारी कोण सैतान तो सैतान तांचो बापोय देखून हांगा पडला भितर तांकां दिसना देवाची योजना दिसना देवाचे उद्देश दिसना आका दिसले की कोणाक जुदासाक दिसले की ताका दुसोनात खूब ताणें जेजूच्या हातांत खान गेलो की उड्डो भितर कोण आयलो म्हळ्यार ताच्या गिन्याच्या भितर पयशांची आशा पुरोवन गेले हांगा पयशे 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 आनी पयशे जर तर कितें काळजांत आसा तेंत जिवितांत ओमतात आनी तेंत ओंक पळया मागीर देवाच्या जिवितांत तांकां अणभवार्थ्यांक जायते अणभवार्थी म्हळ्यार कोण हांव परतून सांगता अणभवार्थी म्हळ्यार जेजूच्या संगाता कोण आसात पळय ते मात्र भावार्थी जर तर देवाचो वेनांत देवच मुझे सर्वच देवाच्या वाटेन कोण पुरा चलनात पळय ते पुरा चलनातले सगळे अणभवार्थी तुम्ही सांगचे नाका बायबल वाचचे म्हाका परतून परतून हांव सांगून आसा कित्याक म्हळ्यार हें मस्त गरजेचें जावन आसा म्हाका आनी तुका आज हांवें आनी तुवें आदार मागी जाय हांगा मस्त गरजेचो खंडीत आमी ते मागीर सोदया काले म्हूण कसो आदार मागचो म्हूण पळय देवाच्या जिवितांत तांकां आतां आमी अशें येवचे हांगा ह्याच उद्देशान न्ही तुमी आयल्या थोडी ना काले म्हळ्यार ह्याच उद्देशान सासनीक जिवीत म्हाका जोडी जाय म्हूण सासनीक जिवीत जोडीचें जाल्यार तुजे मुखांत खान जालें म्हळ्यार क्रिस्त येजे तुजे भितर क्रिस्त येजे क्रिस्त भायर येजे आतां भितर आयल्यार पावना क्रिस्त दिसाचे न्ही थोडी आतां बसून उलयतात ह्यो पोर पुरो बार आनी रेस्टॉरंटाक पिवंक आनी येतलो आतां पांय धरल्यार कशें येवचें सायबाक भितर कोण आसा क्रिस्त थोडी विचारतात न्ही तूं आतां बायबल काडून धांवता न्यू लायफाक सर्वलायर गेम विचारता तांकां कांय सांगचें न्यू लायफाच्या मात्र न्यू लायफ भितर आयला आतां आमचे भितर न्यू लायफ म्हळ्यार जेजूत जावन आसा पळय हांगा हो बायबल आहा पळय खाली अनुभव हांकां मात्र घे प्रोटेस्टंटांक हो म्हाका आनी तुका देवान दिल्लें गिफ्ट जावन आसा न्ही हें हांवें आनी तुवें कालें करचें सत्यांकी सांगीचें उरिल्ल्यान तें न्यू लायफ येता जर तर हें सांगता ना तुजे भितर काल येता न्यू लायफ पयलेंचें लायफ पुरा कान जाता उसाळटा नवें एक लायफ येता नवें जिवीत येता क्रिस्त प्रगट जाता त्या दाळा तो सोरोणी पोस्ट डे उलोवचें गलीज उलोवचें व्याभिचार जिवीत ह्या समाराच्या स्त्रिये बरी कितले गोवा आसले 5 गोवा आसले गलीज जिनी जियेताली की ती केदाळा जेजू आयलो तिचें जिवीत कान जालें न्यू लायफ म्हळ्यार कोण जेजूत तो भितर आयल्यार तिणें गलीज तें बंद केलें गी तशेंत तुजें जिवीत बंद जाता म्हजें आनी तुजें जिवीत बंद जावना कित्याक गे म्हळ्यार आमकां क्रिस्त प्रकट जावना क्रिस्त प्रकट जावना कित्याक गे म्हळ्यार तुमी ओडोल सांगले बरीत स्वताची शुभवार्ता प्रकट जावना स्वताची शुभवार्ता मागीर पुरा प्रकट जाता तुमच्या बँक दूख हांगा गूण जाता पूण जेजू तुमकां मेळ्ळें जेजू मेळिल्लो जाल्यार तुमच्या काळजाचे दूख आसा काळजा भितर तुमच्या आत्म्यांत एक मरण आसा तें मरण पयस वेता तें मरण पयस वचून जेजू कान जावन आसा जीव जावन आसा मरणाक कितें जायचें आतां मेल्ल्या कितें जायचें लाजार मेला तें कान जायचें ताका आतां जीव जायचें देखून हो जीव येता उपरांत हांगा वसया बाय कित्याक कारण कित्याक समाराच्या स्त्रिये बरी आमचें जिवीत बदलो ना
नेणार पोरांनी खटी नाही नेणार पोण म्हळ्यार गोत्तू ना मनशाके तेंत शुभवार्ता परगट जावन आतले आरान कोण म्हळ्यार हांव शुभवार्ता परगट करसो हांव खंय म्हळ्यार न्हिदलां मुजें स्थान मान म्हाका मस्त गरजेचें म्हाका सक्त्यांनी पळय जाय म्हजी बायल भुरगीं तर म्हाका मस्त गरजेची म्हाका देवान विसरलें खाल्या म्हळ्यार ही खरी शुभवार्ता परगट करूं म्हाका म्हळ्यार तुमकां सर्वांक तुमी म्हाका म्हणटा तुमी म्हाका मात्र पळयनाका तुमकां सर्वांक हांगा आसल्या सक्तांकी शुभवार्ता परगट करून जेजू तो तुजो सोम्या आनी सोडवंदार म्हणून परगट करूं विसरलें तुमी कान जाल्यात न्हिदल्यात तुमच्यात स्वार्थ उद्देश स्वार्थ आलोचनान भरून गेल्यात देखून पयलें म्हाका मागीर तुका ये नेणार पोनू उपरांत काळजाची धरू नाय म्हळ्यार कालें म्हळ्यार अविश्वास कोण म्हूण कान घेत धरू नाय कठीण काळीज पुरो म्हाका गोत्ता सायबा आमी मागणें करूं ना गी आतां अशें शर्माव दिल्यार ते म्हणटात आमकांय गोत्ता सायबा आमी कालेक रेतीर आहले हांगात मस्तू जाणांक आपयला आमी न्हे मस्तू जाणां आयल्यात पुरो आयिल्लीं चडूच जालीं आनी कितें जागो येनातलो आसून कालें सांगूंक म्हळ्यार एकच आशा क्रिस्ताक तुमकां दिवंक देखून एक हांगा एक प्रमोशन करया परवां हांगा नवी ब्रदर्स आनी आसात थंय ब्रदर्स फाटल्यान बसल्यात परवां चिकमंगळूर खंयच्या तारीखेक बाय 15, 16, 17, 18, 19 रेतीर आसा 16, 17, 18, 19 बिशप हाऊस चिकमंगळूर रेतीर आसा देखून तुमकां एक अवकाश आसा खंडीत तो सांगचे आमी परवां 16, 17, 18, 19 बिशप हाऊस चिकमंगळूर ते एक रेतीर आसा जर तर तुमकां जाय जाल्यार तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करीत थोडो वेळ आमी हांगा आसता एक अशें ही सताची शुभवार्ता परगट करचें म्हणल्यार आमचो उद्देश सोडल्यार म्हणल्यार हें जायना परगट जायना देखून आज जायत्या जाणांची जिवीत काळोखांत आसा पुरायेंचें सांगेत सक्त्यांच्या कुटुंबांत एक समाधान ना आमी चिंता पयशां तें समाधान न्ही उणेंपण मोगाचें उणेंपण कितेंय केल्यार समाधान ना कारण कितें म्हळ्यार समाधानाचो राय या शांतीचो राय जावन आसो जेजू क्रिस्त मुजे थंय ना हें कारण जावन आसा उपरांत घालें आसा पळय कितलें सुबीत आसा लज मोर्याद सांडून सादिळायाच्या जिवानाक तांणी वेंग मारल्या आनी तांणी खालें केल्या बुरशें काम म्हळ्यार कालें म्हळ्यार सैतानाचीं कामां बुरश्या कामाक तांणी विकून घेतल्या खालें कोत्ता की आमी चिंतूंक पुरो आमी मागण्यार रात ये म्हणून आमची फेस्तां पळया आतां परवां इस्टर जाल्लें तर पळया क्रिस्मसा वेळार पळया पब बार रेस्टॉरंट आतां क्रिस्मस इस्टर म्हणना ते एवरीडे सेम आमचे युवा जावन आमची तरणाटी भुरगीं मस्त बेजार जाता आमचे आवय बापूय पुरा कल्फाक आनी पुरा धाडटात ते थंय तांचें जिवीत पळयलां गी तुमी कितल्या जाणांक गोत्ता म्हजो भूतूक फॉरीन आसा ते कशें येतात गोत्ता गे फॉरिना धाडटात अमेरिका धाडटात बँगलोर धाडटात तांचें जिवीत पळयलां गे सोरो पियोन मात्र सोरो पियोन पोस्टीम उतरां गलीज उतरां आयकूंक जायनात तसली गलीज जिवीत जियेतात मोबायल आतां एका कुशीन मोबायलान नाका जाल्लें पळोवचें ड्रग्स जालें सोरो जालें नाका जाल्लें एंत खंय आहात न्ही जावन क्रिस्ताची वॅल्यू गोत्ता गे तांकां भारी बेजारायची गजाल जायते कित्याक कारण कितें गे म्हळ्यार आवय बापाय की क्रिस्ताची वॅल्यू गोत्तू ना तांणी तांच्या भुरग्यांक खालें दिवचें खंयच्या क्रिस्ताक दिव्यात ओडोलो ब्रदर सांगतालो न्हय क्रिस्ताडे तुमी खालें मागीर जे कोको मेम्मे दिवंकूच दिना कोको मेम्मे आण बावार्थी मागता ते क्रिस्ताडे म्हणून दिनाय तांकां दिता की दिना आण बावार्थी आमच्या लेकार आण बावार्थी कोण देवा लेकार ना थोडा आमच्या लेकार आण बावार्थी कोण ती मागतात गे देव दिता गी ना सुकणी काय मागतात गी दिता ने दिता देव दिता आपणाक तांणी खालें गेल्यांत विकून घेतल्यांत मागीर तुमी क्रिस्तांत जावन घेतली शिकोवन असली गी खंयची ती दुबाबाविने जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकोवन दिल्या तशें आसता तुमची आदली जी न्ही आदली साल सांडो न्हू
कोण पवयता ते पोरणे व्यक्ती तुम्ही कान उडय पोरणे व्यक्तित्व तुमचे गलीच ते जिवीत तुम्ही कान उडय जाई म्हळ्यार क्रिस्तात हें आसा म्हळ्यार पयलें जावचें कालें गे म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तात एक जाता तो एक नवी रचना जाता पोरणे सगळें वयर तोंड सेकेल नुसार कितें आपल्या सगळें चलता 2 कोरिंथी चॅप्टर 5 वर्स नंबर 17 आसा पळय हें जाता खाली कुमसार आतां जालें येवची फातकां सांगची मागीर परतून कंटिन्यू करचें तें न्ही सगळें जिवीत बदलता क्रिस्ता खातीर आनी हांव एवेलेबल कोणा खातीर क्रिस्ता खातीर मात्र एवेलेबल हांव कोणी संवसाराची कोणी आपयल्यार सोरो आपयल्यार हांव एवेलेबल ना गलीस जिणेक हांव एवेलेबल ना सागोस्तीन न्ही सागोस्तीन सांगता न्ही ताचे लव आसता म्हणून आगोस्तिनाचे न्ही ना आगोस्तिनाचे लव आसता परते चेडूं आपयता ताका ये गम्मत करया हांव तो म्हणटा पयलें आगोस्तीन खंय खान जाला मेला आगोस्तीन तोत्तू जायते कुडींत तोत्तू आत्म्यांत नवो जाला तो पयलें आगोस्तीन मेला कुर्सार मेला तो जेजू सोबे कुर्सार मेला आतां परते जिवन जाला पळय जेजू तोत्तो हांगा आसा आतां आमी जेजूच्या कुर्सार आमचोय भावार्थ आसा जेजूच्या मरणा वयर आमी भावार्थ दवरला आमी मेले हांव जीव आसा आज तुमकां दिसा जावं म्हाका दिसा मेले हांव जाल्यार आमचें तें पयलें साय बियें कुतायना गलीस नालिसायचें जिवीन आमचें थोंड खालें भायर येता म्हळ्यार क्रिस्त भायर येता आतां जेजूच्या पुनर्जिवानपणांत आमी वांटेली जाल्या जाल्यार परवां जावयेत परवां फेस्त येता म्हळ्यार तांतू जावयेत भावार्थांत जायचें भितर जाल्यार क्रिस्त भायर येता मुजें जिवीत कालें म्हळ्यार एकच क्रिस्ताक महिमेवंत करचें देवाचें नांव महिमेवंत करचें मात्र म्हजें काम आमचे जिविता मुखांतर कोणाची महिमा येतात न्ही आमी आमचे पळय आमच्या भुरग्यांचें एज्युकेशन जाल्यार एज्युकेशन दिवचें पूण हें खालें कॉम्पिटिशनां बरीं दिवनूच स्कूल ही कॉम्पिटिशन जेवण जेवचेंय कॉम्पिटिशन एक व्हडल्या रेस्टॉरंटांत देवचेंय कॉम्पिटिशन ग्रेस्त आसात ती जेवतात जेवा तें आमी परते सांगूंक आसा 4 जाणां पुरा कॉम्पिटिशना वयर कार काडणोचेंय कॉम्पिटिशना वयर ताणें तें 10 लाखांचें काडलेल्यार हांवें 11 लाख ताणें आमी म्हजें 1000 देगाच्यानी 12 लाख करसिल्यार आमी 14 लाख रीण म्हणी कर्ण करसिता पुरा कोणाची वट्रासी आमी दिसाची आमी आज मागीर रीण पुरा काडना मागीर काजार जाल्लेंत मागीर बायलेचे किरकिरी सुरू जाता मागीर देवा सरचिना देवा म्हजें रीण संदी देवान कांय सांगलें की तुका रीण काडूं देखून एक तुमी उडास करा पळय हांगा पळया दुबाविने जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगडणी गेल्या ती शिकोवन दिल्या तशें आसता तुमच्या आदली साल सांडून आपल्या कोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासा करून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडय जाय तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय देवाचें प्रतिरूप म्हळ्यार कोण म्हळ्यार देवाचें प्रतिरूप कोण जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा कर्ण रचल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देवभक्तेचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसी जाय पळया मोगाच्या भाऊ भयणीनो हें जावन आसा जर तर क्रिस्त तुका प्रकट जाल्यार क्रिस्ताची व्हॅल्यू कळल्यार क्रिस्तांतय हांव सांगूंक येता क्रिस्तांतय जिवनपण आसा पुनर्जिवनपण क्रिस्तांतय आसा क्रिस्तांतय सासनीक जिवीत आसा क्रिस्तांतय फातकाच्या बोक्सांनी आसा क्रिस्तांतय पवित्र आत्मो आसा क्रिस्तांतय आनी कितें आसा तूं देवाचो भुरगो जाला हें सगळें क्रिस्तांतय आसा क्रिस्तांतय समाधान आसा आनी ह्या क्रिस्ताक जर तर तुका कळल्यार ह्या क्रिस्ताक तूं खंडीत कोणायकी दिवंक सोडिनाय जर तर हें तुका केदोम जर प्रकट जायना तेदोम सर तूं क्रिस्ताक विकून तासताय कोणा जाल्यार खाण घे आनी हें सगळें आपणावंक तुका कोणाची गरज आहा म्हळ्यार देवाच्या कर्या शुभोर्तेची आनी पवित्र आत्म्याची गरज आसा पवित्र आत्मो मात्र सताच्या वाटेन तुका चलोवन व्हरता आनी हो पवित्र आत्मो तुका कसो मेळटा म्हळ्यार सताच्या शुभ अर्थ आयकल्ले मरीपात कशें मेळटा पवित्र आत्मो सताची शुभ अर्थ म्हळ्यार दारान दिल्ले सोडवून दिल्ली ती बरी कोबार जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सार केल्लें तें वर्तें काम तें आयकताय आयकून ताचेर तूं कालें करताय भावार्थ दवरताय भावार्थ दवरले वरवीं देवान प्रॉमीस केलो तो पवित्र आत्मो तुका मेळटा आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र क्रिस्ताक तुका घट्ट धरूंक जाता देखून ह्या वेळार आमी प्रत्येक रितीन ती एक व्हॅल्यू आमकां देवान कळीत केल्या आमी मागया जाय जालो आदार मागया आमच्या लोकां पासत आमी मागया आमच्या पापसाहेब बिस्मा पासत आमी मागया ह्या जागा पासत मागया आमच्या लोकां पासत आमी मागया देव आमकां आदार दिवन